बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयल्लें चिटीवेलें वाचप. भाव भयणीनो, हांव सोम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागतां, तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जावन दी. तुमचें जिवीत सदांच खालती जायात, दुलोप आनी सोंसणीकायेची. एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एक वोट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यांत तेन्ना एकाच बोरवाशान तुमकां आपयल्यांत. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा, एक सोमी, एक बावार्थ, एक स्नान, एक देव, सगळ्या वयर सगळ्या भितर आनी सगळ्या सोवे आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतर हें: देवाचे बोट उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता म्हणुया. असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. सर्वेस्पराचे आदीं आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगळी. संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताणेंच प्रितूम दोर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर दवरल्या. सबाब: असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो अल्क्या पलक्या वस्तूंक लोबलो ना आनी सोपूत घेवन पेल्याक फटयना, तसल्याच मनशाक. सबाब: असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणदारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजें मूख पळोवंक आशेता जाकोबाच्या देवा. सबाब: असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. उद्गार. Soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora. बापा, सर्गार आनी पृथ्वीच्या दुनिया, हांव तुका दिनवासतां, कित्याक सोर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उक्ते केले. Soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून लोकांक म्हणलें, अस्तमेत तावन एक खूब चडोन मांडोत तें पळोवन तुमी रोखडेंच पावस येता म्हणटात, आनी तशेंच घडटा. आनी दोकेनी तावन वारें मारतोच तुमी म्हणटात गरमी जातली, आनी तशेंच घडटा. आरे दोंग्यानो, प्रितुमीचें आनी मळबाचें तोंड कशें पारकुंचें तें तुमी जाणत. हो काळ पारकूंक तुमचे लागीं जायना तर? नीत सारकें कितें तें तूं कित्याक थारायनात? देखीक तुज्या पोर्तिवादा बरोबर अधिकाराशी वेता आसतना ताच्या हातांतलो सुटूंक वाटेरूच जाता तितलें कर. नाजाल्यार तो तुका नितीदाराशी ओडून व्हरत आनी नितीदार तुका कोसप्याच्या हातांत दीत आनी कोसप तुका बोणकोणींत घालीत. निमाणें दोंड फारीक करीसर थंयचो तूं सुटचो ना म्हूण हांव तुका सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ
सगळीं जाणां हवामानाचेर उलयतात वो भासाभास करतात. कोण ताचे विशीं कांय करिनात. म्हाका दिसता आयज पावस पडटलो पूण म्हज्यान कांयच करूंक जायना. लोक हवामानाच्यो खुणा बेस बरी पारकितात. खंयची कुपां पावस हाडटली, खंयचो वारो गरमी हाडटलो. पूण त्या काळार तांचे मुखार आसलेली खुणा जेजू देवाचो पूत पारखूंक जायना. तशेंच तांचे मदें जातली विस्मिता आनी बरेंपण समजूंक जायना. आमी सगळीं देवाची भुरगीं आनी देवाची भुरगीं म्हणटच एकामेकाची भावां भयणां. अशें आसा म्हणटच आमी हुस्क्याची आनी मोगाची हात्यारां जावंक जाय. अशें सांत पावलो म्हणटा. जेजून आमचे सवे केलोली ओचोऱ्यांची खुणा वळखून ताची कोयती कशें आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तसलें जिवीत जियोंक आपयता. अशे तरेन खालतीकायेची, मोगाची, एकवटाची, सोंसणीकायेची, दुलोबायेची गोवाय जावया. मागणें, जेजू मोगाळा, तुजी कोयती कशी ह्या संवसारान तुजो उजवाड फांकोवंक आमकां कृपा दी.